शिक्षण काम करता. जुले कितले दीस जाले तुमी आतां कॅम्पेनींग करीत आसा हो जिखलो जाल्यार तुजो सेकंड टर्म आसतलो सो कशें आसा कॅम्पेनींग आनी कितें कितें लोकां कडेन सांगता तो लोक तुका कितें सांगता सध्या आमगेलो आतां 11 दीस जाले आनी कॅम्पेन 10 दीस जाले आनी बरें जाता आतां आमचो काल आहाय सगळ्या लोकांचे रिस्पॉन्स बरो आहा सगळो फूल सपोर्ट करताय म्हणटा म्हाका आनी सेकंड टायम जिखून हाडटा म्हणटाय म्हाका लोकांचे प्रॉब्लेम आहा वाटयेचे आनी रस्त्याचे चड प्रॉब्लेम म्हणटा फाटले 5 वर्सां जे तुमी झेडपी म्हणून कितें कितें कामां करूंक शकता चिंचोणेच्या गांवांत हांवें सगळीं काम करून दाखयलें फाटले 5 वर्सां सगळीं आख्खी पंचायत कामां सगळीं सरपंचांनी सगळें काम दिलो तितली काम हांवें करून दाखयलें. ओके सो तुमकां जो फंड्स मेळटा तो तुमी युटिलायज केलेलो आसा सगळ्याक हांवें काम फावंड सगळो म्हगेलो तितलो सोंपयला सगळीं काम करून आनी कोणाचे पडे उरले न्हू ती आतां मुखार करतलो हांव हेच मुखार. ओके सावयो तुमी एक काँग्रेस लिडर आनी काँग्रेसा बराबर तुमी सदांच हिंगा आसा सो हें झेडपी इलेक्शन स्पेशली तुमकां काँग्रेसाक कितलें इम्पॉर्टंट आसा दिसता झेडपी म्हणून सगळीं इलेक्शन येता ती सगळीं इम्पॉर्टंट आसता खंयच्या पार्टीक वी आर अ नॅशनल पार्टी एनीथींग फॉर द पार्टी इलेक्शन येता ती सगळ्यांक व्हेरी इम्पॉर्टंट. आज आमचो बाब जुलियो जे ही इज अ सिटींग झेडपी हियर आयज 10वो दीस आमी कॅम्पेन डोर टू डोर कॅम्पेन हांवूय तेजे बराबर भोंवता. आयज चिंचोणेच्या गांवांत एंट्री मारल्या मॉर्निंग वी वर इन दुर्गा पिकेन दुर्गा देन ग्रांद दुर्गा मागीर सांतमोडे आनी आतां आमी सुकालदें येयल्या. सो द रिस्पॉन्स म्हणल्यार कितें वाय इट वील शो गूड बिकॉज जुलियो हॅज डन वर्क ओवर देर ही हॅज युटिलायज्ड ऑल द फंड्स वीच वॉज गिवन ऑलमोस्ट 2 crores आनी तितूंतलो अर्द फंड वॉज युटिलायज इन विलेज पंचायत ऑफ शिशिनी देवसो. हिंग कोणें ना म्हणचें न्हू कित्याक जायते जाण दुसरे गोडी म्हाका दिसता हेजें जें काम केलां तेजेर म्हाका दुसरेच भलतेच फायदो घेवन गेले. सो जायते आज गांवांत भोंवला तेन्ना तांकां आमी सांगून दिलां हें काम जें केलां तें आमचें म्हूण झेडपीचेर. सो इवन दे वर सरप्रायज बिकॉज some other people told them it was done by through other funds also. So आज जे परमणे मॉर्निंग आणि इवनिंग आम भोवल्या the response of the people is looking very good and they have full faith in Julio Fernandez because Julio is एक simple common man जे खंयच आपयल्यार तो येतलो आनी तुमचे खूंय बाजारांत खंयच मेवतलो असलो सिंपल कॉमन मॅन. And people want a person like this who will come on the ground and work and help the community. तसले मनीस जाय लोकांक नाका जे फकत फोटो काडून फेसबुकार घालून व्हडले हें केलां तें केलां म्हणून तसले लोक नाका. आमकां आज लोकांक जाय जे मनीस ग्रावंडार आसतलो तसलो आज पॉलिटिशियन कसलेच जावं पंचायत 5 मेंबर जावं सरपंच जावं झेडपी जावं तसले आज लोकांक गरज आसा आनी तसले लोकांक म्हाका दिसता तसले मनशांक आज निवडून काडटले. वॉट इज द एडवांटेज यू ऑल हॅव हियर? एडवांटेज इज जुलियो हॅज वर्कड फॉर द पीपल फॉर लास्ट 5 years जायतीं कामां केल्यांत जावं ती वेळ्ळे आंबेले आसोलना आनी तशेंच शिशिनी पंचायत. सो हेणें जायती दॅट इज द एडवांटेज. जुलियो इज नॉट न्यू. Julio is known to people all over as a common man and he has worked during his ZP tenure. And असले मनीस म्हाका that is the advantage. It is not the party is secondary. म्हळ्यार पार्टीकूय आमी लागता पूण Julio is a loyal congressman
जे काँग्रेस आमकां जायते जाण म्हणटा काँग्रेसाक काँग्रेसाचे मनीस आज काँग्रेसा बरोबर लॉयलूय आसा जायते येतले तुका इंडिपेंडंट म्हूण येतले तेय बसतले इंडिपेंडंट फकत फाटल्या देरांतल्यान तांकां ते रुपान BJPच्या रुपान फाटल्या देरान इंडिपेंडंट म्हूण आसतले पूण जायते इंडिपेंडंटूय आसा ते वचून जे BJPच्या ऑफिसान वचून येयल्या आनी मेवल्या ते सगल्यांक खबर आसा आज लोकांक सो बिवेर आय एम अपिलींग टू पीपल ऑफ वेली Asolna, Ambeli and Sicily. Just beware of some independents who will come in the BJP mask, I guess. ओके आणि एक विषय म्हणटा पळय तो जावयो दीस इलेक्शन ऑल्सो होल्ड्स एन इम्पॉर्टन्स फॉर यू बिकॉज असेंब्ली इलेक्शन्स आहा एका वर्सान सो हाऊ मच लास्ट टायम तुमी जुलियो काडलो बिफोर असेंब्ली नाव ऑल्सो सो हाऊ मच इम्पॉर्टंट कितले इम्पॉर्टंट जाता हें तुका 100%. It is important for me also because as a Congress party, as a South district, it is not only important, it is for me important all over South Goa. As a district president, it is important because I have been going to other parts of Salsets also. Jaun te Kolwa, Banale, Nuve, Naveli. So it is very important for us. So, and I'm pretty much sure people have realized what they have done during 2022. People have realized their mistakes and it is a slender margin which AAP won over here. I don't think it will be repeated in 27. थँक्यू